कशी रॉबरी जाली कितें कळ्ळें इन्फॉर्मेशन कांयच ना एक्चुअली कितें आमी 9 वरांक बीन बंद करता सद्या 9 वरांक बीन बंद केले आतां सकाळीं म्हजे स्टाफ येयले तेमी पळयता कितें शॉप सगळें ओपनूच आहा आनी तेजे ते हे आसा पळय ते लॉक घालता ते कट केला कटरीकेन कट केला कितें म्हणून खबर ना कट केल्या आनी ते हे कपडे बिपडे सगळे आहा तशेंच आहा बेश्ट कॅश हांगा कांयच ना 10 रुपया धरला कितके आसले 38,000 बीन आसतले एक्चुअली हांव कॅश धरना केन्ना ते म्हाका एमर्जन्सी आसली काल ते लागून हांवें धरला कॅश ते सकाळी वचून बँकान घालतलो आनी म्हाका रेंट बीट आहा सॅलरी आहा ते पे करतलो म्हणून धरला 35,000 हे जाल्ले आसा 38,000 30 सारखे 38,000 आसा आनी बीन ते 100 रुपयाचे बीन पयशे आसतलेच आणि बाकीचे कांयच येना कांय कपडे तशेंच आहा पुलीस येयल्ली आहा FIR आतां करतली FIR करूंक ना आतां वतलो हांव FIR करपाक कांय FIR जावंक ना आतां हांव FIR करतलो हांव पुलिसा कडेन रिक्वेस्ट करतलो म्हापसा मार्केटान पेट्रोलिंग मातशें वाडवा आनी अलर्ट करवा सगळ्यांक की हांवें म्हापसा मार्केटान फर्स्ट डे जालें खबर म्हणून सांगता हांगा आमची न्यू वन मंथ जालें ओपन करून फर्स्टच आमच्या हांगा जाला हे हितून वाडात आनी म्हाका कांय खबर ना की खंय कितें जालां. नमस्कार गोंयकारांनो, हांव तुमचो अब्दुल रहीम शेख. आतां हांव हांगा मोरुडान आसा आनी हे कपड्याचे गार्मेंट शॉप आहा. आतां हांगा एक चोरी जाल्लेले आतां हे 3:30-4 हे सुमार अशें जाल्लेले आसा. पूण हांव कितें म्हणटा की आतां हे चोरांक बीन हाडटा कोण हांगा आतां हे चोरी जाता खंय. आतां हांव खूब एप्लिकेशन घातला लेबरानूय हांव एप्लिकेशन घातला हे सगळ्यांक ID आसूंक जाय म्हणून जे कोण लेबर हांगा काम करता तांकां ID जाय म्हणून. आतां अशें चोर येवन सगळ्यांची चोरी करून वयता हेची रिस्पॉन्सिबिलिटी आतां कोण घेतले. हे आतां सद्याचे जाल्ले आहा ते आतां एक केस न्हू हे म्हयन्यान कितकेशे केस जाल्ले आसा आनी हेतून आमचो कितें करता मंत्री कितें करता आमचे पुलीस डिपार्टमेंट कितें करता ते हांव नको बट येयले इन्स्पेक्शन गेले म्हणून जायना न्हू चोरांक तरी धरात आनी हे चोरांचे सिट्युएशन काबार करा हांगा गोंयचून. हे पयलीं केन्ना जायनासले आतां जेन्नासून हे भायले लोक येवन चालू केला तेन्नासून हे चोरी जाता. इतके हांव रिक्वेस्ट करता सरकाराक जाता तितके बेगीन हेजें एक्शन घेवंक जाय.